वास्को आमदारान वेगवेगळ्या खात्यांसयत पावसा पयलींची संयुक्त बसका घेतली। आपत्कालीन परिस्थिती हाताळपा खातीर नोडल अधिकारी नेमपाची आणि नियंत्रण कक्ष स्थापन करपाची येवजण आसा। भलायकी खात्याक कीटकजन्य दुयेसाचो प्रादुर्भाव आळाबंद हाडपाक प्रतिबंधात्मक उपाय सुरू करपाचो निर्देश, वीज खात्याक झाडां कापपाचे निर्देश आणि पावसाळ्यात जावपी खंयच्याय आपत्तीक ताकतिकेन दखल घेवपाचे निर्देश खात्याक दिल्यात। वर्ष आम्ही मॉन्सुना पयलीं आम्ही अशी मिटिंग्स घेतात आणि सगळे डिपार्टमेंट म्हणजे लायटीचे, उदकाचे, सिवरेज, नेवी, आर्मी, पोलीस, ट्रॅफिक, हायवे सगळ्यांक आपयतात आणि एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेता, हेल्थाचेय आपयतात। आमकां पावसा भितर कितें कितें प्रॉब्लेम्स येवंक शकता नाजाल्यार पावसा भितर आमी कितें कितें प्रिव्हेंटीव एक्शन घेवपाक जाय हाजेर आमी एक भासाभास करता। हाजे पयलीं आमी जनरली एक प्रत्येक इंडिव्हिज्युअल डिपार्टमेंट्साक आपोवन दिल्ली आनी तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन्सूय दिल्ली। सो ताजें फॉलोअप कितें जालां हाज्या खातीर एक आमी सगळ्यांक आपोवन आज मिटींग घेतली आनी तातूंत भितर थोडी इन्स्ट्रक्शन दिली कित्याक पावस आमी तुमी पळयतात की ह्या फावटी खूब मोठ्या प्रमाणार येता। म्हणजे लास्ट टायम पासून इतलो पावस पडलो की आमचे हे पासून क्रॉस जाले म्हणजे आमची जी नॉर्मल हे आसता ताच्याकून क्रॉस जाले। सो तातूंत प्रॉब्लेम्स आसा, तातूंत झाडां पडटा, वायरी पडटात, हें जाता, त्रास जाता, करंट वता, उदकाच्यो पायपलायन्स डॅमेज जाता, अशा खुबश्यो गोश्टी जाता। सो ताच्या खातीर थोडी इन्स्ट्रक्शन्स आमी कलेक्टराक मामलेदाराक दिली आनी मामलेदारूय हांगचो पंडीत बरो काम करता। ताणें टोटली एक बरो मास्टर प्लॅन वास्को खातीर म्हणजे मुरगांव तालुका खातीरूच तांणी केला। रिस्पॉन्स टायम आमी अरावंड जसो सीएमान सांगला 6 मिनटां भितर ते 10 मिनटां भितर खंयच्याय दुर्घटनेच्या स्पॉटार थंय पावपाक जाय म्हणून तोय रिस्पॉन्स टायम आमी हें करपाचें पळयता। रातच्या टायमाचेर जेन्ना असल्यो ज्यो केसीस जाता त्यो रातच्योच जाता चडश्यो। सो रातच्या टायमार एक टीम आमची रेडी आसप, म्युन्सिपालिटीची टीम रेडी आसप, हे सगळे घेवन आमी आज फुडें गेल्ले आसा। जंय जंय रोड सारके ना ते रोड रिएस्टेट करपाक लायल्या, लायटी खंय खंय सारक्यो पेटना त्यो करपाक लायल्या, खंय खंय तांकां हें करपाक जाय ते बाकीच्यो म्हणजे सगळ्यो गोश्टी ज्यो लोकांक त्रास कमी जावपा खातीर आमी जे जे करतात ते आज करपाक गेल्ले। तातूंत भितर आमच्या बरोबर चेअरपर्सनूय आशिल्ले। सो तांणी तांचे इनपुट्स सगळ्यांनी घेतले। म्युन्सिपालिटी कालूच हें जालें सो तांचे कडेन सगळो डेटा आशिल्लो तोय तांणी एक्सप्लेन केलो आनी म्हाका दिसता एक कॉर्डिनेटेड एफर्ट आमी सगळे मेळून करपाक सोदतात जेणे करून वास्कोकारांक मिनिमम त्रास जावचो। कित्याक आमकां पेक्युलियर वास्कोक एकूच प्रॉब्लेम आसा, वास्को दाबोले वयर आसा, मुरगांव वयर आसा, आमी सकयल आसा। सो आमी सकयल पडटा, सो त्रास मेजर जाता पळय तो हांगा जाता। आयज आमदारान डिजास्टर मॅनेजमेंटची मिटींग मागयलेली आनी सगळे म्युन्सिपालिटी, इलेक्ट्रिसिटी, फायर, हेल्थ हे सगळे जाण येयलेले आनी इवन मामलेदारूय आसलेलो, DYSP, PI सगळे आसलेले आनी एक बरी मिटींग जाली। एवरी टायम आमी मिटींग घेतात खंय तरी डिजास्टर मॅनेजमेंट पावचें म्हणून रातचे जेन्ना कितें पावस येता नाजाल्यार आनीक कितें जाता, झाडां पडटा म्हणून खंय तरी आमी एक्टीव रावपाक जाय म्हणून मिटींग घेतलेली आनी एक बरी मिटींग जाली आनी सगळ्यांनी हितून सहभाग दिलो। तितून म्युन्सिपालिटीचो मेजर रोल आसा, फायराचो मेजर रोल आसा। आमदारान सांगलां खंयच्याच गोश्टीक त्रास जावपाक ना वास्कोकारां खातीर म्हणून खंयची गाडयो जे इमर्जन्सी लागता रातच्यो जावं JCB लागता नाजाल्यार ट्री कटर लागता तो इमर्जन्सी आमी रातचोय दवरचो आनी तेंचे फोन नंबर दवरचे कित्याक आमी एक 5-10 मिनटांक ते डिजास्टर जाता ते पावचे म्हणून एक बरी गजाल आसा। आनी ह्या फावटी देवा कडेन मागता कांय जावचें न्हू जास्ती म्हणून आनी आमचो कितें आसा तो रोल आमी करतले। आयज आतां ऑनरेबल आमचे MLA वास्कोचे दाजी सालकर यांच्या अंडर ही प्री मॉन्सून प्रिपेर्डनेस मिटींग जाल्ली आसा। सो प्री मॉन्सून आमचे रिलीजली हेल्था खातीर आमी लोकांक अवेअर करपाक सोदता की डेंगी, मलेरिया असे जायते रोग जावंक शकता तेन्ना हो कलेक्शन ड्रायव हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा। आमी जे कितें युटेन्सील आमचे आसता फ्लावर पॉट्स आनी कितें जे उदक साठवता ती सगळी जे कितें आयटम्स आसा ते आमी काडून ते सायडीक दवरपाक जाय। सो हे आमचे सगळे लोकां खातीर रिक्वेस्ट आसलें। तशेंच आमचे सायडीसून आमी स्प्रेईंग जे कितें आसा ते सोर्स रिडक्शन ड्रायव हे चालूच दवरतले। तसो आमकां आनीक बाकीच्या डिपार्टमेंटाचो सपोर्ट जाय तर डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडसून जे लेबर म्युन्सिपालिटी कडल्यान त्या टायर ड्रायव कलेक्ट करपा खातीर सो सगळे कलेक्ट करून आमी डेंग्यू आनी मलेरिया अशे रोग अवॉयड करपाक शकतात। wherein we had reviewed the work of pre-monsoon preparedness. Previously, Deputy Collector and Collector had convened a meeting with all the line departments and we had given them timeline to complete the work of pre-monsoon preparedness. Like desilting of drain, that work was allotted to Mormugao Municipal Council and we have reviewed the work of desilting of drains by Mormugao Municipal Council and that work is under completion. So we have given them deadline by 31st May mostly all this work will be completed.
And regarding dangerous trees, we have identified dangerous trees situated in Mormugao Taluka, especially in Vasco constituency, and we had constituted a Taluka task force comprising of forest officials, talatis, zonal agriculture officers, and we have identified these dangerous trees. And we have undertaken the work of trimming of cutting of these dangerous trees, and especially for this purpose, we have empaneled 2 expert tree cutters under District Disaster Management Authority. And so this work also regarding trimming and cutting of dangerous trees also we have undertaken on priority basis. So we have also set up control room in Mamledar office which is already functioning from 10th May onwards. And whenever we get emergency calls regarding untoward incident, we'll register this complaint and we'll activate the district disaster management officials comprising of fire officials, talatis, PWD officials, electricity department officials, who will conduct immediate response will be given during the times of untoward incidents. And Honorable MLA of Vasco constituency was present during this meeting, and he has given us valuable insights how to take preventive measures during this monsoon period. And we have reviewed progress regarding pre-monsoon preparedness work from all the land department, and the work is satisfactory. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकर.